फाटल्या 7 वर्सां सावन आमी टॅक्सी विशय घेवन झगडटात, मात अजूनय कांय जाल्लें ना म्हूण आतां टॅक्सीवाल्यांनी आपल्या मतदारसंघातल्या मंत्री आमदाराक मेळपाची मोहीम सुरू केल्या. चवथी पयली निवाडो लावचो नाजाल्यार स्पीड गव्हर्नन्सां मुजत वाडोवची म्हूण तांची मागणी आसा. आरडीएक्स गोवा खातीर गौतम शिरोडकार. आणि यांका मिनिस्टरांक पगार वाडोवंक जाय हायवे ती सुप्रीम कोर्टाचे आसली ते तेंच्यांनी परत येवप खंय केले. आमचो जर मुद्दो इतल्या गोंयकारांचो जर करपाक जायना तर बार्रांक कशें तेंच्यांनी दिले. म्हाजो मुद्दो तो आसा. पर्यंत टॅक्सीचो इश्यू एक तर मायकल काडटा, एक तर आमचो रेजिनाल काडटा नाल्यार चर्चिल काडटा. आनी फुडें वयच्यान तर मेळशी तुका समज चलत तुका आनी एक्सक्यूजूच ना टॅक्सी. हॉटेल वायज आमी तांकां आडयतले आनी दिवचे आमी तांकां व्हरोंक दिवचे ना. ते वन वे मारूंक नाल्यार पाहिजे ते करूंक, पूण आमी व्हरपाक तांकां दिवचे ना. कित्याक आमचे बिझनस ते ड्रायव्ह करता म्हणून आमी तांकां दिवचे ना. तुजो आमकां सपोर्ट आसतलो जाल्यार सांग, नासतलोय जाल्यार आमी आडयतले, आसतलोय जाल्यार आडयतले. तू आमच्या वर हा काय जेन्ना जेन्ना म्हाका सांगला तेन्ना तेन्ना हांव पावलां. जयेशाक मेळोवंक येयले म्हणजे आयज कितें जालां, आयज 7 वर्सां जालीं आमी मिनिस्ट्री कडेन टॅक्सीचे इश्यू घेवन अजून बाबा आमी फुडें फुडें व्हरतत आहा. आनी आयज सीएमान आमची कसलीच गजाल करूंक ना. मेनली म्हटल्यार आमी पयलीं 7 वर्सां जालें आमी टॅक्सी फेर जें आहा सगळे कडेन डिस्प्ले करचें म्हणून मागलेलें. आनी तेणी तें अश्युरन्स दिलें आमकां इवन हॉटेलाच्या फुडल्यान दवरता. येयल्ले दिसा आमी म्हणटा लुटारूच हें तें म्हणून आमचें सगळें आर्ग्युमेंट जाता. आनी आतां कितें जालां, स्पीड गव्हर्नर म्हणटा ते सुप्रीम कोर्टाच्या हांगा दिल्लो. हांव म्हणटा सुप्रीम कोर्टाच्या आदेन बार्रांकूय येयल्लो. बार्रांकूय खंय तरी डायवर्शन दिवन तेंच्यांनी तांकां खंय तरी बाबा रोजी दिल्ली आसा. तेन्ना आमची अशीच मागणी आसली आतां सीएम आसलो तेन्नाचे मेरेन, कितें तरी आमकांय खंय तरी डायवर्शन तुमी करचें. आनी चड पोटाक तिडक केन्ना येयली, जेन्ना आयज एसेंब्ली चल्ली 10-12 दिसांची एसेंब्ली जाली, थंयसर टॅक्सीचो इश्यू एकूय येयलो ना. थंयसर आमकां चड तिडक येयली. तेज्या संदर्भान आमी आमचे कडेन उलयले, बायते मिटिंग्यो जाली, तितून कांयच फळ आमकां प्राप्त जावंक ना. म्हणून आयज आमी ही मोहीम चालू दवरल्या. जे आमचे कन्सर्न MLA आहा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे ते आपापल्या कन्सर्न मिनिस्टराक मेळची अशी मोहीम आमी चालू केल्ली आसा. आनी त्या हितून आमी ताका सांगला, सपोज तर हें आमचे तर मागण्यो कितें आहा त्यो तुमचे कडेन जायना एज ए न्यूज गोंयकाराच्यो जाल्यार फुडें तुमकां उबें रावपाचें, कित्याक आमच्या वांगडा रावपाचो अधिकार ना, हेंय तांकां सांगूंक सोदता. दुसरी गजाल, आतां जुलय मेरेन तेंच्यांनी एजिटेशन आमी केल्लें पळय फेब्रुवारीन, तेन्ना जुलय मेरेन आमकां ते 6 म्हयन्याची तेंच्यांनी मुदत वाट दिल्ली आमकां. आतां परत कितें जालां, 1 तारखेच्यान तो स्पीड गव्हर्नर बसयात म्हणटा, त्या शिवाय आमकां ती फिटनेस दिना. आनी थोडे आमच्या भावाचे फिटनेसूय काबार जाल्लें हांगा. फिटनेस काबार जालें आनी तुका आयक सांगता, आतां चवथ तेकलेली आहा, तेन्ना गणेश जयंती आसली. गणेश जयंती जेन्ना आमचो पोटांच्यान श्राप गेल्लो, आयज खंयसर तरी नंबर वायज, हांव नंबर आंकडेवारी सांगिना, आयज मिनिस्टरांक खंयसर तरी देवाचे श्राप लागलेले आनी आमची हाय लागलेली. हॅन्सफोर्थ आतां फुडें आमची गणेश जयंती येवपाची आहा, गणेश चतुर्थी येवपाची आहा. ती गणेश चतुर्थी येवच्या पयलीं हेंच्यांनी कितें तरी आमचो निवाडो लावचो, किंवा आमचें जें स्पीड गव्हर्नराक लागून जें आहा तें एक्सटेंड करून आमकां फिटनेस अशें दिवचें, अशें डायरेक्टराक कन्विन्स करून तेंच्यांनी आमची फिटनेस दिवची, ही सद्याची आमची मागणी आहा. त्याच्या नंतर आमी सगळे MLAक मेळून जाल्या नंतर तेच्या फुडली कारवाई आहा ती आमी करतलेच, आनी त्या शिवाय आमी सोडचें ना. टॅक्सीकाराचे इश्यूज आसा पळय, हे स्टार्टिंगच्यान हांव इवन बिफोर MLA हांव रिलेट करता. आनी खरेंच गरज आसा इश्यू एड्रेस करपाची. कित्याक हे लोक आमचे कडेन गोंयकारा कडेन थोडेच धंदे उरलेले. तुमचो एक धंदो म्हणजे टॅक्सी धंदो, टॅक्सी बिजनस. हांव आदी तांकां सपोर्ट केला, आतांय तांकां सपोर्ट करता, ह्या फुडें तांकां सपोर्ट करतलो. फक्त हितून जावपाक जाय कितें की जसो आतां तांकां जो सेंट्रलाचो रूल लागलो आसा, सुप्रीम कोर्टाचो जे जजमेंट आसा त्या प्रमाणे स्पीड गव्हर्नराचो एक इश्यू आसा तेंचो, एप हेजो एक इश्यू आसा तेंचो, प्लस मिटराचो एक इश्यू आसा. आतां हितून खंय तरी सगळे वांगडा मेळोन एक कितें पण रिजॉल्व करता बेस्ट पॉसिबल वे. एट द सेम टायम जो तेंचे कडल्यान वॉट एवर पब्लीक ग्रिवेन्सीस कितें आसा की लोक म्हणटा टॅक्सीवाल्या कडल्यान अशें आमकां त्रास जाता, ते खंय तरी आमी रिलेट करपाक जाय. ते सगळे मेळोन हे त्रास टॅक्सीकार जे करता म्हणटा, एलिगेशन्स करता लोक, हे त्रास लोकांक सांगूंक जाय की हे त्रास कमी जाता, हेजे कडेन एक लक्ष दिवपाक जाय. लोकांक सुविधा हितूनच्यान कशी जातली हेजे कडेन दिवपाक जाय, बाकीच्यो ग्रिवेन्सीस एड्रेस करपाक जाय. एट द सेम टायम द मेन मुद्दो जो आसा वो टॅक्सीकारांक रिलीफ हितूनच्यान कसो मेळटलो, आनी ते द ओन्ली लायव्हलीहूड जो म्हणटा ब्रेड विनर तेंचो आसा टॅक्सी बिजनस, वो कसो बिजनस कसो दवरता, वो बिजनस आनी कसो वाडटलो हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा.